मोगाच्यानो ही शिकोवन सुरू करच्या पयलें हांव तुमच्या मुखार दवरतां 4 पेज ईमेलार म्हाका गिल्बर्ट म्हणल्या भावान धाडिल्लो तो संदेश. ताणें म्हाका फादर तुमी देवाचे उतार दितात, भुरग्यांक देवाच्या भुरग्यांक देवाच्या राजाक तुमी तयार करतात, तर हो संदेश तुमी तुमच्या शिकोवणेंत एक दीस दिया म्हणल्या खातीर आज प्रत्येक तरान हो संदेश आनी ताका ताळ पडचें देवाचें उतर आनी ताका ताळ पडचें दाखले घडितां हांव तुमच्या मुखार दवरूंक येता. मोगाच्यानो 3 हप्त्या पयलें शुक्रारच्या मागण्या वेळार सकाळीं 10 तावन 1 वर पर्यंत आमी एक सुमार 80 जण 82 जणां मागण्यार आसून एका वरार मागण्या संपताना एका भावान म्हाका फोन केलो आनी म्हळें फादर आतांच टीव्ही ऑन करा आनी कितें जाता पळया, जापान सगळें बुडोवन वता तुमच्याच दोळ्यांनी पळया म्हणून म्हाका ताणें फोन केलो. आनी तक्षण हांवें टीव्ही ऑन केली आनी थंय आसलेल्या 80 लोकांक हांवें सांगलें पळया कितें जाता पळया. तुमी पळयलां भावां भयणीनो, धरण हाल्ली, दर्यो उसांबळ जालो, सुनामी आयली, दर्याचें उदक लोट लोट जावन एरोप्लेनाच्या की चड स्पिडाचेर येवन जपानांतल्या त्या शहरांत घरांक आनी कितें व्हड व्हड मनशान बांदलेल्या रावळ्यारांक लोटून उदकांत ताणें बुडयलें. हें घडीत तुमच्या मुखार जिवें आसा. तें जावन थोड्याच दिसांनी तुमी आयकलें इजिप्तांतल्या कायरोंत कितें जाता, कितें जालें. लोक उसांबळ जालो आनी तुजो सरकार नश्टी सरकार स्वार्थी सरकार सकला घालूंक तांणी क्रांती सुरू केली. तें जाल्ल्या थोड्याच दिसांनी लिबियांत झूज सुरू जालें आनी तें झूज आतां चलोवन आसा. तें जाल्ल्या थोड्याच दिसांनी थंय आनी दुसऱ्या गांवांनी बॅरनांत तशेंच मस्कतांत तशेंच सुडानांत आनी जायत्या गांवांनी आतां झुजाची मोडां उठोवन आयल्यांत. हें दृश्टांत हांव तुमच्या मुखार दवरता आसतना तुमच्या बोवारी आतां कितें करता हे घडी उडास दवरा. खोटेपण कितलें सडलां, अन्याय कितलो सडला, अनीत कितली सडल्या, मनीस पयशांक लाभ दवरून, मनीस संवसाराक लाभ दवरून, मनीस क्षणीक सुखाक लाभ दवरून आज कितलो अन्याय जाता म्हणलें तुमीच हे घडी चिंतून पळया. आतां घडचीं घडितां वायट घडितां लेख दवरूंक सकनातलीं तितलीं घडितां जावनूच आसात आमच्या बोवारी. अशें म्हणटाना 1907 इसवेंत जल्मल्ली लुसी आनी 1917 इसवेंत त्या पोर्चुगालांतल्या फातिमांत दिश्टीक पडुल्ली आंवकार मोरी माय तेगा भुरग्यांक फ्रांसिसाक, जेसिंताक आनी लुसियाक उडास दवरा. आनी हें जाल्लें पयल्या महाझुजा वेळार 1917 पयले महाझूज घडलेल्या वेळार मोरी ह्या तेगा नेण्ट्या भुरग्यांक आनी त्या दाळा लुसीक केवल 10 वर्सांचें भुरगें. आनी मोरयेन दिल्लो संदेश ह्या तेगा भुरग्यांक आनी त्या तेगा भुरग्यां पैकी फ्रांसीस अंतरलो, जेसिंता अंतरलें, पूण लुसी म्हणली ती भितरल्या कोवेंतांत भितरल्या माद्रींच्या त्या मेळांत ती भरती जाता. आनी 10 वर्सांच्या प्रायर मेळिल्लो तिका तो संदेश ती पयलें दिता कोणाक जाणात गे तुमी? त्या पाप साहेबाक. कोण तो पाप साहेब? जुआंव बारावो. आनी ताका दिल्ल्या वेळार तो संदेश तो पळोवन तो घाबरता. मात्र न्ही हो संदेश आतां आमी संवसाराक कळयल्यार संवसार घाबरता, मात्र न्ही भियेता, कावज येता, मनीस आकांता म्हणून ताणें कितें केलें वाचलें आनी सील करून ताणें गुठान दवरलो. पूण ताचे उपरांत आयिल्ल्या जुआंव 23वान परत्यान तो गूट भायर काडलो, वाचलो आनी हो गूट संवसाराक आतां कळीत केल्यार आनीकी चड आनी चड लोक आकांता, घाबरता, भियेता म्हणून ताणें कितें केलें तो वाचलो आनी तो गुपीत सील करून दवरलो.
पण पाऊल सव्याच्या त्या पापसाहेब पाऊल सव्याच्या काळार तो गुट ताणें परत्यान उक्तो करणं वाचलो आणि पाऊल सवो पापसाहेबी तो गुट संवसारा परगट करूंक पाठीं सरलो. पण जुआंव पाऊल दुसऱ्याच्या त्या काळार वो गुट फातिमाचो गुट भाव भयणीनो उक्तो जाला आणि तो सगळ्या संवसाराक कळीत करी जाय. नंतर अन्याय सडटलो, वायट सडटले, पाताक सडटले आणि मनीस मनशाक नाश करूंक पावतलो. देखून मरिये मुखांतर दिल्लो तो संदेश, देवान दिल्लो तो संदेश संवसाराक परगट करूंक जुआंव पाऊल दुसऱ्या पापसाहेबान परवानगी दिली. आणि पाऊल सवो पापसाहेब आसतना पाऊल सवो पोप पॉल द सिक्स्थ पाप साहेब जावन आसतना ऑगस्टीन म्हणल्या एका पाद्र्यापाक या सिस्टर लुसीक मेळोवंक परवानगी दिली. आणि फादर ऑगस्टीन पाप साहेबाच्या परवानगे काल फातिमांत आशिल्ल्या सिस्टर लुसीक मेळिल्ल्या वेळार तिणें दिल्लो संदेश कितें जाणान गे तुमी. तिणें ताका स्वागत केलो, मोगान स्वागत केलो. तुमी जाणात भितरल्यो माद्रे बायलांक कोणाकी मेळनात. पूण ह्या पाद्र्यापाक पाप साहेबान धाडलो देखून ताका तिणें फादर ऑगस्टीनाक मोगान स्वागत केलो आनी ताका दिल्लो संदेश तो तिणें तिणें दिल्लो संदेश ती म्हणाली मोरी माय कंतिश्ट जाल्या. मदर मेरी इज व्हेरी सॅड म्हणाली ती. कित्याक म्हळ्यार बेगीनच भुमीचेर संवसाराचेर कश्ट येवचो काळ उदेला म्हणाली ती. पनिशमेंट विल कम सून. जायते आत्मे नाश जातले म्हणाली ती फादर ऑगस्टीना लागीं. आणि बऱ्या हुद्द्यार पदव्यार आसलो एक संवसारांतलो मानादीक श्रेष्ठ मनीस ताजी खुनी जातली, ताका नाश करतले. आणि ताका नाश केल्ल्या वरवीं बेगीच राष्ट्रांत झुजाक देंवतली. आणि झुजां सुरू जावन मनीस मनशाक नाश करून पळयतना न्यूक्लियर वेपन्स मनशांनी तयार केल्ल्या रासायनिक हातारा मुखांतरच संवसार नाश जातलो म्हळें तिणें. मात्र न्ही अशें जाताना संवसारांत असली गणितां घडटा आसतना झुजां घडटा आसतना आकाशार विविध तरांची खुणां दिसून येतली म्हणाली ती. आणि त्या खुणां पैकी एक खूण जावन आसा, एक संकेत जावन आसा 72 hours 72 म्हळ्यार 70 आनी 2 वरां 3 दीस सगळ्या संवसारार काळोख पडटलो म्हणटा ती. आनी हें घडटलें केदाळ म्हण विचारलेल्या वेळार तिणें म्हणलें 2012 इसवेच्या पयलें हें सुरू जातलें म्हणा. 2012 इसवेच्या पयलें. आनी केदाळा मोद्या रातीर एकदम चड आनी चड थंड पडलेल्या वेळार मोद्या रातीच्या 10 मिनिटां पयलें सगळी भूमी हालतली आनी 8 वरां भूमी हालोवन भुंयकांप जातली म्हणा तिणें. आणि ह्या भुंयकांपे वरवीं सगळी भूमी 23 डिग्री मालवातली. आणि जेन्ना ती मालवातना जायते द्वीपां म्हणटा आमी आयलँड्स, ल्हान ल्हान द्वीपां कशें जपानांत जाल्लें तशेंच जायते द्वीपां दर्यांत बुडतले. आणि ही भुंयकांप जाताना हे जर भुमीचेर ह्या संवसारांत वायट आदारून आसले खोटे आत्मे आनीक बलिश्ट जातले आनी कितें जायत्या आत्म्यांक ग्रासूंक पळयतले. भावा भयणीनो, वो जावन आसा संकेत, वो जावन आसा संदेश. आतां तूं आनी आमी चिंतूंक पुरो हें हांव पातयेना. तिणें सांगलें म्हणून ते दाळ सांगलें आनी कितें जालां गे. देखून तुमकां फातिमाचो गुट 4 पेजींत आसलो गुट हांवें काली मोटव्यान तुमकां हांवें तो उक्तो केलो. आतां वो गुट हांव तुमकां देवाच्या उतरां मुखांत उक्तो करता, तें जाल्यार तुमकां कळटलें. तरी वो गुट फोर्टगिसत म्हणलें देवाच्या उतरां मुखांत आमकां देव सांगता. पयलें उगडापणाच्या बुकांत आमी वाचया आवास्वर पयलो वळू 7 कितें म्हणटा हे घडी आयका. उगडापणाचो बूक ऑफ रेव्हलेशन
अवस्वर 1 ओळ 7 किती म्हणता एक घडी ऐका. पळे पळे तो येता तो येता कुपां बराबर कुपां बराबर तो येता. हर एकलो ताका पळयतलो. संवसारांतलो हर एकलो मनीस ताका पळयतलो. ताका कश्टिल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडतले. ताका कोणे कश्टिलां तांचे दोळे ताचेर पडतले. संवसारांतल्यो सगळ्यो पर्जा ताचे खातीर विलाप करतल्यो. संवसारांतल्यो सगळ्यो पर्जा ताचे खातीर विलाप रडणे रुदान करतल्यो. खंडीत जावन हे घडतले. खंडीत जावन हे घडतले म्हणटा देवाचे उतार. खंडीत जावन हे घडतले म्हणटा देवाचे उतार. हे हांवें सांगचें न्ही. खंडीत जावन हे घडतले आनी आमेन म्हणून ते बरयलां. खंडीत जावन हे घडतले. ताज्या पयलीं जेजून म्हणली उतरां ऐका. मार्काच्या वांजलांत 13 वस्वर आणि 31 ओळ. मार्क चॅप्टर 13 and verse 31 जेजूची उतरां एक घडी मनान दवरा. अंतराळ आनी भूमी सरतेली. अंतराळ सरतलो भूमी सरतली पूण म्हजी उतरां केदींच सरची नात. जेजून म्हणली उतरां म्हजी उतरां सरची नात. देवाचें उतार सरचें ना. देवाचें उतार केदींच नाही म्हणलें जावचें ना. ते जातलें मातेवाचो वांजेल 5 वस्वर आनी 18 ओळ. मॅथ्यू चॅप्टर 5 and verse 18 देवाचें उतार सत म्हणलें देव सुरूज करून दिता. कितें म्हणटात 100% सत. तातूंत कांयच दुबाव ना भाव भयणीनो. देवाच्या उतरान देखून संवसार अंत जावच्या पयलें कितें जावंक आसा म्हणल्यार हांव तुमकां दाखोवन दिता. देवाच्या उतरां मुखांत रावन दाखोवन दिता. सतत हांव तुमकां सांगता. सतत हांव तुमकां सांगता म्हणटा जेजू. आकाश आनी भूमी सरापर्यंत. आकाश आनी भूमी सरापर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय. घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतले एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेचोना. देवाचे उतार पुसून वेचे ना. नियमशास्त्रांतले एकच एक उतार पुसून वेचे ना. देखून कितें घडटलें त्या फातिमाच्या गुटांत मरयेन उगडापें केलां. कितें जातलें सगळें खोटेपण संवसारार वाडटलें. संवसारांत खोटेपण सडटलें. संवसाराचे अंत जावच्या पयलें संवसारांत खोटेपण सडटलें आनी वाडटलें आनी विस्तारतलें म्हणा. आनी तेंच आमी वाचता हांव कसलें खोटेपण. तिमोथी बरयल्ल्या 2 पत्रांत 3 वस्वर पयल्या वळींत हांव ऐका. खोटेपण तें जावन आसा गी ना. तसलें खोटेपण आमी पळयता गी ना. वायट आमच्या भोंवतणी आमच्या दोळ्या मुखार जिवें दिसता गी ना. एक घडी ऐका. खोटेपण सगळ्या संवसारार विस्तारतलें म्हणलें मरयेन तें आतां सत जालां. तिमोथीच्या 2 पत्रांत अवस्वर 3 पयल्या वळींत हांव. इतलें सदांच उगडास दवरा. इतलें सदांच तुमी उगडास दवरा. शेवटीच्या काळार म्हळ्यार निमाण्या दिसांनी विशेष कश्ट आनी अडचणेचे दीस येतले. विशेष कश्ट संवसारार येतले. अडचणेचे दीस तुका आनी म्हाका मनशाक अडचणेचे दीस येतले. तवळ मनीस जातले स्वार्थी. मनीस जातलो स्वार्थी. आज पयशां खातीर भाव भावाक विक्रीत करता. आज पयशां खातीर पार्टनराक विक्रीत करता. आज पयशां खातीर बायल घोवाक सांडटा. आज पयशां खातीर घोव बायलेक सांडटा. ही जिवी घडिता वैगी नेंगी पळया. मनीस स्वार्थी जातले आनी दुडवाक लबदल्ले. दुडवाक देतले. कितले दाखले जाय भाव भयणीन तुमकां. दुडू 1-2 रुपयांक मोस न्ही. 100 रुपयांक मोस न्ही. 1000 रुपयांक मोस न्ही. आजकाल लाखांक मोस करणं घात करणं अन्याय करणं लुटून पयशां खातीर सगळो संबंध पयशां खातीर. आज कितें करता जाल्यार पयशां खातीर. इल्लें शिकाप दिता हांव पयशां खातीर. इल्लें ट्युशन दिता हांव पयशां खातीर. इल्लें खाली सर्वीस चार्जस कितें तुका हांण दिलें पयशां खातीर न्ही. आजकाल आमच्या धार्मीक वडिलांची कितें आतां कावन्सिलींग पयशां खातीर. मनीस स्वार्थी जातलो आनी दुडवाक आशेतालो. आनी मनीस गर्वी जातलो. अहंकारी जातलो. आनी हंकारी आनी हेरांची निंदा करतले. मनीस मनशाची निंदा करतले. आजकाल तुमीच पळयनात की देवाक समर्पित जाल्ले आल्तार इरता न्हू. देवाक समर्पित जाल्ले वेद इरता न्हू. एकामेकाची निंदा उलयता न्ही आमी. तें गरज म्हाज्या काळार भाव भयणीनो. आमी बायलांक रेतीर दिवंक आपयता. देवाचे उतार दिवंक आपयता. आनी कितें बॉक्सान असो स्पिरीट दिवंक आपयता. पूण ताची निंदा हांची तांची निंदा उलयता न्ही. निमाण्या काळाचे संकेत निंदा उलयतले
आवय बापायक अविदेय आवय बापायक अविदे कितले दखले जाय तुमकां भुरगीं आवयचें आयकनात भुरगीं बापायचें आयकनात आज आवय बापाय भुरग्यांक शिकाप दितात खावंक दितात जेवंक दितात न्हेसोंक दितात बरें भोवंक दितात पुराय दितात फाटल्या हप्त्यांत जावंक गेलो फादर ल्हान आसतना भुरगीं आमी सांगिल्ल्या बरी आयकताले आतां आमचे आयकनात फादर मोबायलां फादर इश्टा घेतात फादर पियेतात फादर ड्रग्स घेतात फादर चेडवां फाटल्यान वतात फादर आमचे कांयच आयकनात फादर भुरगीं आवय बापायक अविधेय जातलीं आनी अनुपकारी जातलीं आवयन केलो त्याग बापायन केलो त्याग तांच्या वडिलांनी केलो त्याग ती विसरातली अनुपकारी जातली मनीस सुद्दां अनुपकारी जातलो कार्य जालें वयस मेलो म्हाका म्हजो फायदो जालो आतां म्हाका ताची गरज ना न्ही कान उडयतले अनुपकारी म्हळ्यार उपकारी मन मनशा तें आसचें ना मनीस अनुपकारी जातले आनी अधर्मी मनीस अधर्मी जातले धर्म पोरच्या सोनवारात हांगा सकाळी रितीर सुरू जाल्या मात्र बापा एका पुताक आपोवणान आयलो पूत म्हणटा या बापा या डॅडी हांगा कित्या बसचें म्हणून आनी हांव हांगा देवाचें उतर दितानाच दोगी उठोवन गेले हांवें पळयलें अधर्मी धर्म ना मागणें ना आनी एका घरा भेट दिल्या वेळार आवय बापय म्हणटात मागणें आसा म्हूण कळ्ळेंच येनात फादर 7 वरां सांगता मागणें आसा म्हणून येनात फादर मागीर येतात 8 8:30 9 वरां येतात फादर मागणें सुकोवन गाणीन येतात फादर देवभक्त ना अधर्मी आनी मोग मैपास नातले मोग नातले मैपास नातले पेला सो मोग ना तो काटान पडला जाल्यार पडोवन दी ताका पिडा येयल्यार पडोवन दी हुस्को ना तावरीन आन पडला तर बुडोवन दी म्हाका हितूर कांय जावना न्ही ताज्या घरा उजो पेटला म्हाका कितें म्हजें टॅरसाचें घर उजो लागना न्ही भुंय हालतना पोंद हालतना कळटलें तुका एकामेकाचो हुस्को ना एकामेकाचो मोग ना आनी असमाधानी आज घरांनी कुटुंबांनी समाधान म्हणलें आसा की एकल्यान आनीकल्याचें समाधान पाठ करचें गोवान बायलेचें समाधान पाठ करचें ह्या बायलेन गोवाचें समाधान पाठ करचें ह्या भुरग्यांनी ह्या भावान भावाचें भयणीचें समाधान पाठ करचें असमाधानी समाधान म्हणलें उणें जालां आनी निष्कुचारी म्हळ्यार तांचोच विचार बुरशें म्हळ्यार वायट चिंताप आनी बास्कळ म्हळ्यार गुत्ता तुमकां पोजदें बुरशें उलोवणें सडलां आज एकामेका SMS धाडणं एकामेका आनी कितें सांगात मेळिल्ल्या वेळार परच्या परस हांवें TV 9 पळयलें आज कॉलेजीन शिकचीं भुरगीं शिकच्या वरवीं चड मोबायलाचेर कितें विनगी पिंतुरां विनगी आनी कितें फिल्मांचे पुराय हें करून अपलोड करून एकामेका दाखोवन आसतात पळय म्हणून बास्कळ आनी हरामी निती खातीर कोणी उलयल्यार आयले आदल्या हप्त्यान जशें जाल्लें घडीत एका भावान ताका जाल्लें बरेंपण जेजूच्या नांवान जाल्लें बरेंपण आलतारी तावन जेजूक साक्षावन दितना तक्षण हाडले गुंडा तक्षण हाडले रावडींक तक्षण हाडले भू शिकयता तुका कातरता म्हणून हें जाल्लें घडीत आमच्या कोडयाळांत आदल्या हप्त्यांत हरामी आनी सर्व बरेपणाचे विरोधी बरें केल्लें पळोवंक जायना तांणी बरें जालें आनी बरें जालें इतल्या जाणां बरेंपण जालें तांच्या कुटुंबांत समाधान आयलें ताची पिडा गूण जाली या तांकां एकवट मेळ्ळो तांचें समाधान पळोवंक जायना बऱ्यापणाचे विरोधी आनी घातकी करचे अन्याय करचे अक्कल नातलेले संवसाराची जानवाय सडल्या वाडल्या संवसाराची जानवाय सडोन देवाची खरी जानवाय सताची खरी जानवाय उजवाडाची खरी जानवाय नितीची खरी जानवाय एकामेका सांगत हाडची एकामेकाचे बरेपण आशेवची जानवाय आज लिपल्या अक्कल नातले आनी गर्वान फुगल्ले गर्व हांवेंत हांवूस म्हजेंच म्हाकाच गर्वान फुगल्ले हें सगळें जावन आसा भाव भयणीन सडलां वाडलां देखून मरी असो संदेश संवसार अंत जावच्या पयलें खंडीत नोयाच्या काळार जाल्लें तें कोटेपण सोदोम आनी गोमोरान जाल्लें तेंच कोटेपण आज जावन आसा आमी पळयता वाडलां सडलां मात्र न्ही आनी कितें जाता तिच्या गुटान तिणें सांगलां द्वेश सडटलो म्हणा तिणा हेट विल इनक्रीज इन द वर्ल्ड द्वेश राष्ट्रांचेर द्वेश मनशाचेर द्वेश भावाक भावाचेर द्वेश भुरग्यांक बापायचेर आवयचेर द्वेश सडटलो आज कितें जाता आमच्या बोवारी आमच्या समाजांत वो धर्म म्हणून निंगी वो पंगड म्हणून
सोडया पहिले क्रिस्ताव हिंदू म्हणून द्वेष द्वेष म्हणून सुरू केले आता ते सोडया क्रिस्तावामध्ये ते द्वेष द्वेष उपजाशें केला कोणे ते अपंगडाचे हे या पंगडाचे ते मागण्याचे ते आणखीन कोणे द्वेष उपजासो केला क्रिस्ताक वळखले क्रिस्ताव म्हणून आम्ही किती एकामेकाच्या 6 मेळांत मेळना निंगी आका कारण देव सर देखून कोण क्रिस्ताक साक्ष जावन जियेता खंयच्याय कास्ता असो खंयच्याय धर्म असो खंयच्याय कुळी असो खंयच्याय वर्ग असो तो जावन दी हांवें सांगला देವರು म्हळ्यार देह इಲ್ಲದವರು वर्ण इಲ್ಲದವರು रूप इಲ್ಲದವರು देವರು आणि तेच सांगला मरियेन तिच्या 3ऱ्या फातिमाच्या निमाण्या गुटांत यो संगती घडताना असली गडितां देखताना मनीस देवा थंय परततलो जेजूक पळयतलो स्वीकार करतलो मरियेक स्वीकार करतलो म्हळ्यार संवसारांत एक पंगड देवाची भुरगीं देवाक मानवल्लो लोक जावन एक पंगड उदेतलो धर्माने तिने सांगल्या गुटांत आनी एक तिने कळयला तो गुट म्हजे कडेन आसा हांगा रोमा विरोध झूज सुरू जातलें आणि रिलिजियसा मध्ये झगडे सुरू जातले रिलिजियस झुजतले या झगडतले आणि पृथ्वीर कसली गडितां जातली म्हणल्यार त्या गुटान दिला सगळ्या संवसारार म्हणल्यार बरी धुवर म्हणल्यार बरी आणि हे करे पडचे पावसा बदला व्हडले करे असो पावस आणि थोड्या देशांनी थंड इतलें वाडटलें सडटलें की तोडवंक जावचें ना काही मनशाक आणि उजो म्हणलो या गरमी म्हणली सडटली तशें म्हणटा 2 दिसां पयलींच म्हाका एका भावान SMS धाडला ह्या वर्सा भितर 6 डिग्री सडटा खंय गरमी येत वर्सा 6 डिग्री आणि तुम्ही पोटच्या परूस ऐकले बंबईतल्या शहरांत 35 वर्सां पयले ते मार्चांत 40 आनी 2 डिग्री दाखयला पोट 2 हप्त्या पयले आणि जायते कडेन आवरू वादळ उडतले म्हणून मरियन सांगला आणि जायत्यो भूकंपण्यो जातल्यो मात्र न्ही वादळ वादळ येवन जायतो नाश करतले हॉट वेदर म्हळ्यार सगळ्यांत संवसारांत गरमी सडटली नाना तरेचे कॅटास्ट्रॉफीस म्हणटा आमी कलामिटीस म्हणटा आमी चिंतूंक नासलेली गडितां घडटली आनी ते दाडा सकड देवा थंय परततले जेजूक सडवंदार म्हण मानतले मरियेचो आदार सोदतले म्हळा मरिये मायेन आनी हें जावंक आसा भाव भयणीन आनी जातलें देखूनच देवाचे उतार कितें सांगता आयकोवया आमी त्या उत्पत्ती ग्रंथांत उगडापणाच्या बुकांत 3रो वस्वर 3री ओळ एक घडी ऐका उगडापणाचो बूक अवस्वर 3 ओळ 3 देखून आयकल्ली शिकोवन तुवें जशी मानून घेतिल्ली तशी ती सांबाळून धर देखून देवाचे उतार ऐकल्लेली ती शिकोवन जशें तुवें ती ऐकल्ली तशें ती मानून घेतिल्ली ती सांबाळून दवर म्हणटा देवाचे उतार आनी पाताक रडून तुझे मन बदली पाताक रड तुझे पाताक रड देवा विरोध केल्ली पातकां समजून घे रड मनशा विरोध केल्ली पातकां समजून घे रड तुज्यात कौशलता विरोध कितें सारकें कितें बरें म्हूण समजून तुज्यात कुशेन आदारलेली पातकां रड आनी तुजें मन बदली आनी तूं जागृत रावना जाशी जाल्यार हांव एक सोरा बरी येतलो हांगासले आमकां ही जागवण आमी जागृत रावना जाल्यार एका सोरा बरी तो येतलो आनी आनी हांवें येवची वेळ घडी लेगून तुका कळीत आसची ना पळया न्ही ती वेळ घडी भाव भयणीनो जपानान जाल्ल्या बरी तीच वेळ घडी आतां त्या दुसऱ्या राष्ट्रांनी राज्यांनी देशांनी जावची ती झुजां ती वेळ घडी केदाळा येता म्हूण तुका आनी म्हाका आमकां कळीत ना देखून हांवें येवची वेळ घडी लेगून तुका कळीत आसची ना म्हणटा जेजू देखून आमी चिंतचे नाका हें जालें जपानांत आमी आसा मंगळुरांत
आतां दाखयता तुमकां कितें जावंक आसा म्हणल्यार देवाचें उतरां म्हाका दाखयता. देखून जें कितें म्हणयेत सुमार आज 90 वर्सांक संपतात. 90 years मरियेचे ती दिसनेसो दीस जावन आज भरती 90 वर्सां. आज सकाळीं एकल्या भावान म्हाका मेसेज धाडल्या. आयच्या दिसा ताका कळीत ना तो भाव कोण म्हाका कळीत ना, पूण आज ही शिकोवन दिता ताका कशें कळीत तो नेना हांवूय नेना. पण आज सकाळीं म्हाका मेसेज आयल्या आज मोरी फातिमांत दिश्टीक पडोन 90 वर्सां 90 वर्सां संपतात. देखून एक न मान मरिये म्हणू आनी दुसऱ्यांक म्हणूंक सांग आनी ह्या मागण्यांत आमी एक संकल्प जावन मागया म्हणून म्हाका आज उलो दिला. देखून ह्या गुटांत सत आसा या ना देवाचें उतर आमकां दाखोवन दिता. उगडापणाचो बूक 3 वस्वर 11 वळ ऐका. उगडापणाचो बूक 3 वस्वर आनी 11 वळ. हांव येवसो आसा तो वेळ लागीं पावला. जेजू म्हणटा हांव येवसो आसा तो वेळ लागीं पावला. तुजो जैता मुकुट कोणेय अपहरिनाशे तुजे थंय आसा ते जतनेन सांबाळ. तुजो जैता मुकुट दुसऱ्यांची कथ आमकां नाका, नासतल्यांची कथ आमकां नाका. तूं आनी हांव हांगा आसले आमी नासत हांव या बचाव जाता म्हणलें. देखून तुजो जैता मुकुट कोणें अपहरिनाशें तुजे थंय आसा तें जतनेन सांबाळून व्हर. आनी जैते वंसातेल्याक म्हज्या देवाच्या मंदिरान एक खांबो कसो हांव उबारतलो. म्हज्या देवाच्या मंदिरान जैते वंसातेल्यांक एक खांबो कसो हांव उबारतलो आनी थंय तो सदांकाळ रावतलो. वळ्यांनी थंय तो सदांकाळ रावतलो. आनी ताचे वयर म्हज्या देवाचें नांव, ताचे वयर म्हज्या देवाचें नांव आनी म्हज्या शहराचे म्हणजे अंतराळांत देवून येता त्या जेरुसलेमाचें नांव आनी म्हजें नवें नांव हांव बरयतलो. अंतराळांत हांव देवून येवच्या नव्या जेरुसलेमाचें नांव हांव ताचेर बरयतलो आनी म्हजें नांव हांव ताचेर बरयतलो. कित्याक तो म्हज्या पक्षेचो. देखून तुज्या जैताचो मुकुट तूं सांबाळ म्हणटा देवाचें उतर भावा भयणीनो. तुज्या आत्म्याची बाचावी तूं सांबाळ. तुज्या आत्म्याची बाचावी. देखून आज तुका आनी म्हाका हांगा आसलेल्या हर एकल्या देवाचें उतर सांगून दितलें. संसार सांबाळूंक वेचे नाका आमी, आमचें घर सांबाळूंक वेचे नाका, आमची आस्त सांबाळूंक वेचे नाका, आमचे बिझनेस सांबाळूंक वेचे नाका. कांय फायद्याक पडचें ना. बेगीन समजतलें तुका देवाचें उतरां मुखार हांव दाखोवन दिता. देखून तुजो आत्मो सांबाळ. तुजी कूड न्हय, पीड आयली म्हणून तुजी कूड सांबाळूंक तूं आस्पत्रेंत भरती जाल्या पावना, ह्या लाखांनी करसिल्या पावना कांय प्रयोजन ना. तुजो आत्मो सांबाळ. तुजें आस्त न्ही, तुजें घर न्ही, तुजें बदीक न्ही, तुजें भांगार न्ही, तुजें बिझनेस न्ही, ते पुराय कितें जाता म्हणल्यार आतां एक एक दाखोवन दिता. देखूनच देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आपोवन दिता. उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 3 वळ 19 आनी 20. रेव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 19 and 20. हांव मोग करता तांकां हांव बेस्टायता. देखूनच देवाचें उतर आज तुका आनी म्हाका आमकां आयकूंक फावो जाला जाल्यार जेजू म्हणटा हांव मोग करता तांकां हांव बेस्टायता आनी शिक्षा लायता. आनी तांकां हांव शिक्षा लायता. देखून उर्बे वंसा पाताक रडून जिणी बदल. देखून परत्यान आमकां कित्याक आयकूंक मेळटा उर्बे वंत जा तुजें पाताक रड आनी तुजी जिणी बदल. कित्याक कोणाचो हांव मोग करता तांकां हांव बेस्टायता म्हणटा देव. कोणाचो हांव मोग करता तांकां परत्यान हांव शिक्षा लायता म्हणटा जेजू. देखून तूं उर्बे वंत जा. कित्याक ही शिक्षा म्हाका म्हणा नाका. संवसारांतली शिक्षा कांयच न्ही भाव भयणी. सासणीक त्या ससनाच्या ससनाक आमी भोगूंक आसची ती शिक्षा ती कितें म्हणलें. उगडापणाचो बूक तुमकां वेळ आसतना ही शिकोवण आयकल्या उपरांत वो गुट्ट तुमकां कळीत जाल्या उपरांत तुमी वासात येता तुमकां समजतलें कितें जावंक आसा कितें जातलें म्हणून. देखूनच कितें म्हणटा मुखार पळय दारार बडोवन हांव उबो आसा. देखून देवाचें उतर घडये घडये तुका आनी म्हाका आमच्या मनाचें दार, आमच्या काळजाचें दार, आमच्या आत्म्याचें दार, आमच्या जिविताचें दार बोडयत आसा बोडयत आसा बोडयत आसा. देखून देवाचें उतर आयकून तूं आनी हांव कितें करूंक आसा मुखार आयका.
जो कोण म्हजो ताळो आयकोन मोजो ताळो ऐकून देवाचे उतार ऐकून कोणाकोणाचे ऐकून नाही कोणाकोणाची शिकवण ऐकून कोणाकोणाचे तत्व ऐकून कोणाकोणाची कितें म्हणटा बेस्टवणी ऐकून नाही कोण मुझे उतार ऐकून दार उक्तें करता ताच्या काळजाचे ताच्या मोनाचे ताच्या आत्म्याचे दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो ताच्या घरांत ताच्या मोनांत ताच्या काळजांत ताच्या आत्म्यांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवें जेवतलो ताचे सवें हांव जेवतलो तोय म्हजे सवें जेवतलो तोय म्हजे सवें जेवतलो मात्र न्ही मुखार ऐका जैते वंशाल्याक म्हजे बराबर म्हज्या सिंहासनार बसचे हक हांव दितलो जैते वंजल्ल्याक म्हाका वळख काडल्याक म्हाका सत मानलेल्याक म्हजो पाटलाव केल्ल्याक म्हाका महिमा दिल्ल्याक हांव कितें करतलो म्हजे बराबर म्हज्या सिंहासनाचेर बसचे हक्क हांव दितलो हांव जैते वंशावन म्हज्या बापा बराबर ताच्या सिंहासनार बसून आसा हांव जैते वंजालां सैतानाचेर हांव जैते वंजालां पातकांचेर हांव जैते वंजालां संवसाराचेर म्हणटा जेजू देखून हांव बापाच्या सिंहासनाचेर ताच्या महिमेंत हांव भागीदार जाला देखून तुमकां संवसारांत चूक जाय की सरकार चूक जाय तुमी विसान पळया भावा भयणीनो संवसारांत तुमकां माजा मारून बरें बरें खावन जेवन पिवन गम्मत मारूंक जाय की या त्या दुबळ्या लाजरा बरी आब्रामाच्या गोपांत ससनाच्या जिवितांत तुमकां जियोंक जाय देखून जें कितें मरयेन सांगलें आतां तें कशें जाता कशें घडटा म्हणलें उगडापणाच्या बुकांत 8वा वस्वर 7 जण देवदूत लिपोन आसले घोटू उक्ते करतात म्हणटा देवाचे उतार देखून बंद आसल्यो त्यो मोरी या सील म्हणटा मोर सील उक्त्यो जातात आनी त्या दाळा कितें घडटा एक पुटी ऐका उगडापणाच्या बुकांत 8वा वस्वर पयली मोर पयली सील म्हणटा गुटान लिपोन आसलें पयलें तें सत उगडापें जाताना तो देवदूत येवन उगडापें करतना कितें जाता 8व्या वस्वरांत 5वी वळ ऐका रेव्हलेशन चॅप्टर 8 वर्स 5 तवळ देवदूतान दुंपावणें घेवन तांतू वेदी वयली उज्याची केंडां भरलीं आनी ते दुंपावणें काडन भुमीचेर उडयलें ताणें तें दुंपावणें काडन पयल्या देवदूतान भुमीचेर उडयलें तक्षण कठीण गडगडे जाले कठीण घडघडे जाले आनी जगलांनी मारली आनी भूंय सगळी कांपली आनी एक सुचन तुका आनी म्हाका आमकां जगलांनी सडटले घडघडे सडटले भूंय कांपतली बेगीनच राखून रावा जातलें परतन आमकां आयको मेळटा 7व्या वळींत ऐका 7वी वळ उगडापणाचो बूक 8वा वस्वर 7वी वळ पयल्या देवदूतान आपली तुतुरी वाजयतना करे आनी रगात बरशिल्लो उज्याचो पावस भुमीचेर पडोवंक लागलो सांगलें पावसा बदला करे पडटले हेल स्टॉर्म्स उज्याचो पावस सावरा सुनामी म्हणलें तुमी आयकलां जावं पुरो ह्या दिसांनी टीव्हीचेर दाखयतात उज्याचो पावस भुमीचेर पडटलो कशें जावचें राखून रावा दोळ्यांनी पळोवंक मेळटलें मागीर भुमीचो 3/1 वांटो बसमून गेलो देदाळा भुमीचो 3/1 वांटो सुर्यातावन उज्याचो पावस भुमीचेर पडटना सावरा सुनामी बेगीनच जावंक आसा सन विल एक्सप्लोड म्हणून आनी सुर्यातावन एक व्हडलें खेंड भुमीक आपटतलें म्हणून सायंटिस्टांनी विज्ञानी सयत ह्या दिसांनी ते उलोवन आसा सांगून आसात केदाळा घडटलें म्हणल्यार आमी नेन आपूण घडटलें आनी त्या दाळा भुमीचो 3/1 वांटो भस्म जातलो म्हणटा देवाचे उतार हें देवाचे उतार सांगता परतन आमी वाचता 8व्या वस्वरांत 8वी वळ दुसऱ्या देवदूतान आपली तुतुरी वाजयतना उज्यान हुलपोनसो व्हड एक पर्वतच जाल्ले बरी असलेली एक वस्त दर्यांत उडयली सगळो दोंगरस पर्वतस जळटा म्हणल्या भाशेन तसली एक वस्त काडन दर्यांत उडयतना कितें जाता दर्याचो 3/1 वांटो रगत जालो दर्यांतलो 3/1 वांटो रगत जाता आनी
तांतल्या जिव्यांसो तिनांत एक वांटो दर्यांत नासलो. असल्या जिव्यांपैकी मस्तलेसो तिनांतलो एक वांटो नास जाता आनी दर्यांतली तिनांत एक वांटो तारवां फुटोन आनी बुडली. दर्यांत आसली ती पयणकन आसली तारवां तिनांत एक वांटो नास जातली. जपानांत कितें जालें, कितें जावन आसा सांगा. न्यूक्लियर रिएक्टरांत रेडिएशन गेल्लें आतां दर्याच्या उदकांत बरसलां म्हणलें तुमी आयकोनांगी. न्यूक्लियर रिएक्टर जावन जाल्लें तें रेडिएशन खाणांत उदकांत बरसलां म्हणलें तुमी आयकोनांगी नांगी. देवाचें उतर कितें म्हणटा, जावन आसात आनी कितें जावंक जाय ती गणितां आसात. परतन आमी वाचता 8वा वसो 10वी वळ. तिसऱ्या देवदूतान तुतुरी वाजयतना एक व्हडलें नेकेत्र सुडी बरी पेटोवन अंतराळा थावन कोसळ्ळें. नेकेत्रां पडटलीं, मोळबार ताव नेकेत्रां पडटलीं म्हणून तिच्या गुटांत फातिमाच्या गुटांत बरोवन आसा. आनी तें हातूं पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा. कितें जातलें, व्हडलें नेकेत्र सुडी बरी पेटोवन अंतराळा थावन कोसळ्ळें आनी न्हंयच्या तिसऱ्या वांट्यार आनी उदका झरींचेर पडलें. उदका झरींचेर ताजो प्रभाव उदकाच्या झरीचेर पडटलो. भुमीचेर वळच्या उदकांच्या झरींचेर त्या नेकेत्राचो प्रभाव पडटलो आनी त्या नेकेत्राचें नांव कडसाण. आनी ते नेकेत्र पडलेल्या वरवीं भुमींतलें उदक कोडूस जातलें. मुखार ऐका. उदकाचो तिनांत एक वांटो कोडू जालो. उदकाचो तिनांतलो एक वांटो कोडू जातलो. जायतो लोक कोडू जाल्लें उदक पिवन मेलो. आनी ते कोडू उदक विकाळ उदक पिवन लोक मरतलो. उदक उणें जालां भुमींत म्हणलें तुमकां कळीत आसा गी. वेगीन काळ येतलो पिवंक उदक मेळचें ना म्हणलें तुमी आयकलांगी. म्हजे कडेन एका भयणीन धाडलेली 666 आनी 6 म्हणली DVD आसा, कॉपी आसा. तातूंत हांवें पळयलें, एका शिकवण्यात हांवें तुमकां दाखयलें. तातूंत दाखयलां थोड्या आफ्रिकाच्या थोड्या देशांनी उदक नासतना पुराय खाली हाडकुटां मात्र तांच्या आंगांत आनी खात आनी हाडकुटां मात पिवंक उदक ना. ते त्या DVDन दाखयलां. तसलो एकलो नित्राणी जाल्लो आफ्रिकाचो नेण्टो भुरगो गाय मुतना गायचे मूत पियेता सिदा. तसलो काळ येतलो भाव भयणीनो. आमच्या घरा बांय आसा, आमच्या घरा बोरवेल आसा, आमच्या घरा व्हडली टँक आसा, आमच्या घरा अंड दवरलें बोतलीन भरून दवरलें मिनरल उदक आसा न्ही. उदक कोडू जातलें, उदक विकाळ जातलें. बरयलां. आनी कितें जातलें मुखार ऐका 12व्या वळीन तावन. चवथ्या दुतान तुतुरी वाजयतना सुर्याच्या तिनांत एक वांट्याक, संद्रेमाच्या तिनांत एक वांट्याक आनी नेकेत्रांच्या तिनांत एक वांट्याक कठीण मार बसलो. सुर्यांत तिनांत एक वांटो, संद्रेमाचो तिनांत एक वांटो आनी नेकेत्रांचो तिनांत एक वांटो मार बसलो. आनी हांचो सगळ्यांचो तिनांत एक वांटो काळोखान भरलो. काळोखान भरलो. पृथ्वीर काळोख पडटलो म्हणल्यार अर्थ वो. कित्याक सूर्य आपलो उजवाड तिनांत एक वांटो ओगडयतालो, संद्री ओगडयतालो, नेकेत्रां ओगडयतलीं आनी त्या दाळा भुमीचेर काळोख पडटलो. न्हिदानाकात ससनाची न्हीद वेगी येवंका. वेगी येता देखून आज धैर्यान सांगता हांव. 6 दीस नात. व्हडलें व्हडलें प्लॅन करना, व्हडलें येवजन घालून रावा नाकात. काल लागीं पावला. मुखार ऐका 9व्या वस्वारांत आमी वाचता. 9वा वस्वर उगडापणाच्या बुकान 9व्या वस्वारांत कितें बरयलां ऐका. पयल्या वळीन तावन. उपरांत 5व्या देवदूतान तुतुरी वाजयली. तेदवां अंतराळांत थावन भुमीचेर पडलेलें एक नेकेत्र हांवें देखलें. त्या नेकेत्राक पाताळाच्या तुंबाची चावी दिल्ली. पाताळाच्या तुंबाची चावी म्हळ्यार एक खंदकस, एक पाताळस आसा जाता. पळया
तशें जाताना एक नेकेत्रस भुमीचेर पडताना असलो एक पाताळ, असले एक गुंडाई, असले एक कितें म्हणटा तो तंबू म्हणल्यार बरी तयार जातालो. आनी ताणें तुंबाचें दार उक्तें केलें. तवळ व्हड एक आकट्याच्या दुवरा बरी दुवर वयर सरलो. आमकां कळीत आसा एक बॉम्ब घाल्यार कशें बॉम्ब फुटताना थंय एक बरो व्हडलो खंदक जाता, पोंड फुटता आनी तो दुवर भायर येता म्हणून. तरी एक नेकेत्रस भुमीचेर पडताना कितें जाता भाव भयणीनो? तें जातलें म्हणटा देवाचें उतर. जातलें. आनी मुखार कितें जाता? तुंबान थावन आयलेल्या ह्या दुवरान सूर्य आनी वारें सयत काळें करून सोडलें. वारें विकाळ जातलें, काळोख पडटलो, उदक विकाळ जातलें. मात्र न्ही, खंयच्या नमने नमन्याच्यो ग्रासूंच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो मनजात्यो भायर सरतल्यो. एकडे आयका, मुखार आयका. त्या दुवरांतल्यान देंपे वयर सर भुमीचेर विस्तारले. देंपे देंपे त्या दुवरांतून देंपे वयर सरतले भुमीचेर. आनी तांकां भुमी वयल्या इच्छूंक आसात ते विकाळ जांगे आसले. विकाळ जीवदाळ्यो, विकाळ इच्छूक आसले बरे ते दांगे आसतले आनी ते दांग्यांत वीक बरोवन आसतले. आनी भुमीचेर असलेल्या तणाक जावं रूग झाडांक जावं कसलेंच बाधा करिनाये म्हणून देंप्यांक ताकीद दिल्ली. पळया, पूण ते खंयच्याय झाडांक, रूग झाडांक ते बाधा करचे नात. बदलाक कपालाचेर देवाची मोर नातलेल्या मनशांक मात्र तांणी बाधा करियेते. कपालाचेर मोर नातलेल्यांक, हाताचेर मोर नातलेल्यांक मात बाधा करूंक, नाश करूंक म्हणून ते सोदतले. आतां तुमी चिंतूंक पुरो, कपालाचेर मोर कितें, हाताचेर मोर कितें, त्या विशयान तुमी वाचा 13वा वसवर 16 तावन 18 पर्यंत. उगडापणेच्या बुकांत 13वा वसवर वोळ 16 तावन 18 पर्यंत. Book of Revelation chapter 13 verse 16 to 18. बेगीनच त्या डिव्हिडीन सरकेन दिला. 2017 भितर सगळं करन्सी नासतल्यो आनी डिजिटल करन्सी येतली. मात्र न्ही, सगळ्या संवसारार एक गव्हर्नमेंट जातलो आनी एकलो अधिकार चलयतलो. आनी हर एकल्याच्या कपालाचेर उजव्या कुशीन आनी हर एकल्याच्या उजव्या हाताच्या 2 बोटां मध्ये एक कितें म्हणटात चिप्प बसयताले. ती जावन आसतली मोरू. आनी त्या मोरी विशयांत पयलेंच कितल्या वर्सां पयलें बरोवन घालां. आयका, हांवें आयकल्लें पोरच्या त्या डिव्हिडींत पळयल्लें, पूण म्हाका मेळिल्लें समजून देवाच्या उतरांत कितें म्हणटा आतां आयका. सर्व मनशांनी म्हणजे ल्हाना व्हडांनी, सर मनशांनी, कोणाकच तूं चुकोवंक जायना. सर मनशांनी, ल्हानांनी तशें व्हडांनी, ग्रेस्तांनी आनी दुर्बळ्यांनी, ग्रेस्तांनी आनी तशें दुर्बळ्यांनी, धन्यांनी आनी गुलामांनी, धन्यांनी आनी तशेंच गुलामांनी, आपल्या उजव्या हातार, आपल्या उजव्या हातार वा कपालार, वा कपालार एक गुर्त वा मोर घेशें तिणें बळ केलें. तो गुर्त घेशें वा ती मोर घेशें ती बोळ करतली. तुमकां ती दोस्तली. आनी ते मनजातीचे नांव वा त्या नांवाचो अंक घेतल्या खरीत कोणाकी खंयचोच वेपार वहिवाट करूंक बरोवन घाला. ते चिप्प नासतना, ते कपालाचेर ते चिप्प घाल्या शिवाय, हाताचेर ते चिप्प बसयल्या शिवाय कोणाकच कसलोच व्यापार करूंक जावचो ना. आयका, बरें येला. आनी कोणाकी खंयचोच वेपार वहिवाट करूंक तिणें बिलकुल सोडलें ना. वहिवाट व्यापार करूंक तुका आनी म्हाका कितें खाण घेवंक या दिवंक तुका आनी म्हाका आमकां दिवंक जावचें ना. देखून तूं संवसारार सैतान ताजें राज सुरू करतना तो हर एकल्या ताजो गुलाम करतलो. ताणें सांगल्या बरी जी अशें करतलो. आनी त्या दाळा कोणाच्या कपालार ती मोर ना, कोणाच्या हातार ती मोर ना. तांकां आमी आतां आयकल्ल्या प्रमाणे ते इच्छू, विकाळ इच्छू नाश करूंक सोदतले, पळयतले. मोर नातलेल्यांक सोदतले. तसली मोर. आनी ती मोर कितें जावन आसा, मुखार आयका. हांगा प्रत्येक जाणवायेची गरज आसा. प्रत्येक जाणवायेची हाका गरज आसा. इल्ली बुदवंतकाय आसलेलो ते मनजातीच्या अंक्याचो अर्थ करूंक शकता. इल्ली बुदवंतकाय दैवीक जाणवाय तुका आसा तर त्या मनजातीचो अंक तूं जाणा जावंक शकताय. कित्याक तो अंक एक मनशाक लक्ती जाल्लो. तो अंक मनजातीक लागतो जाल्लो न्ही. तो अंक एका मनशाक सगळ्या संवसारार राजवट चलोवंक पळोवच्या एका मनशाक लक्ती जाल्लो अंक. आणि त्या मनशाचो अंक 666 आणि 6. 666
660 आणि 100 तो अंक आतांच भावा बहिणीनं जायत्या पाश्चात्य राष्ट्रांनी तो अंक जायत्याने आपल्याला त्या डिव्हिडनी सटकेंदा कळला खंय गेल्या रे तू कोण तुझ्या विशयान सगळो विवर तू संसारच्या खंयच्याय कोणशान वचून बसल्या रे आज ते चिप्प बसयल्या वरवीं तू खंय आसाय तू कितें करताय तू कितें आदारलाय सगळें हर एकल्याक कळटलें देखून ह्या संसार अधिपती कितें करता सक्कट म्हज्या मुठी भितर आसात सक्कट म्हज्या पदवेकाल आसात सक्कडांचेर हांवें अधिकार चलयता देखून कोणूच म्हजेतान पयस व्हरूंक सकना कित्याक सक्कडांकी हांवें म्हज्या मुठीन दवरला म्हणटलो तें जातलें सैतानाचें राज संवसारांत आणि तसलो संसार आसा करूंक पळयता देवसार आणि त्या वरवीं भाव भयणीनो कितें जाता म्हणलें आमकां मागीर मुखार आयकूंक मेळटलें आतां फाटीं वसा 9व्या वस्वरांत ते भुमीचेर आशिल्ल्या तणाक जावं रुखा झाडांक जावं कसलेंच बाधा करिना म्हणून देंप्यांक ताकीद दिल्ली कपालाचेर देवाची मोर नातलेल्या मनशांक मात्र तांणी बाधा करियेते 6वी बोळ 5वी बोळ आतां तरी पूण त्या मनशाचो जीव काडूंक तांकां परवणगी नातली कष्टोंक दगदोंक तांकां धरणीक शेवटोंक मात्र पूण जीव काडूंक मोर नातलेल्या मनशांचो जीव काडूंक तसल्या विकाळ जीव दाळेंक अधिकार ना पदवी ना देखून भावा बहिणीनो बेगीन तो काळ येताना आतां तुमकां समजून आसा जाल्यार थोड्यांक आधार कार्ड म्हणून आतां बेगीन तयार करतात की आधार कार्ड त्या आधार कार्डा मुखांतर हर एक संगती तुझ्या विशयांत सगळ्यो संगती एकठांय करतात तूं जल्माल्ली तारीख जावन तुझ्या विशयांत हर एक संगती तुजें बँक अकाउंट बँक बॅलन्स आनी तुजें कितें आसा सगळे रेकॉर्ड तातूंत आसात आनी ते त्या चिप्पान बसयतात त्या चिप्पान बसयल्या उपरांत मागीर तुजो पासपोर्टाची गरज ना खंय या तुवें खंयच्याय या देशाचो त्या देशाची म्हणची गरज ना तुज्या पॉकेटींत या नोट या कॉयन्साची गरज नात कित्याक म्हळ्यार सगळ्या संवसारात एकच करन्सी जातली आनी ती करन्सी डिजिटल म्हणटात डिजिटल म्हळ्यार पॉयंट्स ते तुज्या हातूं चिप्पांतच बसून आसात देखून तुवें ते मुखार उबें रावल्यार जालें कितलें काण गेलें तितलें तुज्या चिप्पांत जावन डिडक्ट जातात कितलें बॅलन्स उरलां म्हणलें तुज्या चिप्पांतच तें रेजिस्टर जाता म्हणटात देखून तसलो काळ येतलो म्हणटा देखूनच मुखार ऐका 7व्या वळीन जावन रुपान ते देंपे झुजाक तयार केल्ल्या गोड्या सारके तांचे तकलेर भांगाराच्यो कुंवर कशे आसले कुरव कशे आसले भांगाराचो कुरव धरून झुजाक तयार केल्ल्या गोड्या बरी यो विकाळ मनसत्यो आसतल्यो म्हळ्यार देवाच्या भुरग्यांक नाश करूंक विविध तरेची खरगां भावा भयणीनो खरगां संवसारार येतली विविध तरेची खरगां जेजू सांगला न्ही दोग दोनी आसतली म्हणून पूण खरगां खंयच्या नमन्याची खरगां ती हांव तुमकां उपरांत दाखयता 16वा वस्वर काडाता 16व्या वस्वरांत ती खरगां कसली खरगां म्हणलें आमकां दाखोवन दिता ह्या 7 मोर म्हणटा आमी ह्या सील ह्या 7 देवदूतांनी तांणी त्यो मोर ह्या सील गुटान लिपोवन आसलें उक्तें दवरतना आनी उपरांत देवाच्या क्रोधाची आयदानां ते उक्ते करताना कितें जाता म्हणलें कसली खरगां येता म्हणलें देवाचें उतर सांगता देखून ह्या संवसारांत जी येतल्यांचेर कसली खरगां येतात ही घडी ऐका 16वा वस्वर आनी 2ऱ्या वळीन जावन पयलो देवदूत गेलो आनी ताणें आपले आयदान संवसाराचेर वतलें पयल्या देवदूताक देव परवानगी दिता वच उक्तें कर या ओमती ते आयदान म्हणटाना कितें जाता तेदवा मनसातीचो गुर्त घेतिल्ल्यांचेर कोणे तांच्या कपालाचे 666 खंसयलां कोणे तांच्या हाताचे 666 660 आनी 6 खंसयलां तांकां कितें जातलें आतां देवाचो क्रोध पळया देवसारान तें पळय करता आसतना ताजें प्लॅन देवाचो क्रोध भुमीचेर कसो पडटा म्हणलें दाखोवन दिला ऐका तेदवा मनसातीचो गुर्त घेतलेल्यांचेर वा तिचे मुर्तीक आराधन करतल्यांचेर रेंदी भरलेली व्हड व्हड रुवां उदेली सैतानाच्या पिळगे कितें जातलें देवाचें उतर आयकनासतना देवाचे उपादीस फाळी नासतना देवाची वाट धरिनासल्यान कितें जातलें वेगीच कळटलें रेंदी भरलेली ओडली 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 रुवां तांच्या आंगार पडटलीं राखून रावा मारेकार पिडा देवाक वळखानातल्यांच्या कुडींचेर रेंदी भरलेली ओडली ओडली रुवां पडटलीं उडास दवर आनी दुसऱ्या देवदूतान
आपले आयदान दर्याचेर वतलें. दर्याचें उदक सगळें जिवीशी मारलेल्या मनशाच्या रक्ता बरी जालें. पळयानी की देवाचो क्रोध असो जातलो की दर्याचे उदक मनशाच्या रक्ता बरी जातले आणि जिव्यो आनी दर्यांतल्यो सर जिव्यो मरून गेल्यो. पळयानी उदक रगत जाल्यार त्या रक्तांत मन जात्या मासली वाचता गे सांगा. खंयची जिवी तांबड्या ह्या मेल्ल्या दर्यांत म्हणटा आमी डेड सी. तुम्ही इस्रायलाक गेला जाल्यार थंय मेल्लो दर्यो म्हूण आसा. ह्या डेड सी तातूंत खंयची मनी प्राणी आसा गी जिवी आसा गी ना. खंयचीच एक मासली तातूंत जिवंक शकना. त्याच प्रमाणे जातलें दर्याचे उदक सयत रगत जातलें आनी दर्यांतल्यो सर जिव्यो या प्राणयो मरतल्यो. मागीर तिसरें कितें जातलें आनी कितें जातलें ऐका. तिसऱ्या देवदूतान आपले आयदान न्हंयचेर आनी उदका झरींचेर वतलें. हांचें उदक सगळें रगत जाल्लें. परतून न्हंयचें उदक की ह्या उदकाच्यो झरी सयत वडोळ सांगला हांवें तुमकां. वडोळच्या देवाच्या उतरां मुखार हांवें सांगलां कितें जातलें रगत जातलें. पिवंक उदक आसचें ना. ह्या उदकच वीक जातलें. आनी तेदवां उदकाचेर अधिकार आसलेलो देवदूत अशें म्हणटालो तें हांवें आयकलें. कितें आयकलें. आदी आसलेल्या आनी आतां आसलेल्या भाग्यवंता हे फैसल दिवन आपूण नितीवंत म्हूण तुवें दाखयल्या. देखून देव नितीवंत म्हणून तुवें दाखयलाय. भक्तांचे आनी प्रवाद्यांचे रगत वारयल्ल्यांक तुवें रगतच पियोंक दिलाय. आयकलें गे भाव भयणीनो. देवाच्या मनेरांचे ह्या देवाक विसुगडल्या प्रवाद्यांचे ह्या देवाक खरें मानून घेतलेल्या भक्तांचे कोण रगत वारयता तांकां देव रगत पियेशें करतलो. जाय गी अंकार आमकां देवा विरोध झुजोंक जाय गी. आमकां ह्या देवाच्या राजा खातीर वावुरतल्यांक धरणी शेवटोंक जाय गी. खर घेतलें तसल्यांक उदक रगत जाताना त्या प्रवाद्यांचे रगत त्या मनेरांचे रगत देवाच्या सेवकांचे रगतच तांकां पियेचें पडटलें म्हणटा देवाचे उतार. ते तांकां फावो. आतां 8व्या वळींत हांव. चवथ्या देवदूतान आपले आयदान सुर्याचेर वतलें. आपल्या उज्याच्या धगान मनशाक करपोवंक ताका फरमाण हांवें सांगलें की मरयेच्या गुटांत तिणें म्हणलीं उतरां धग सडटली गरमी सडटली आनी हांगा कितें बरोवन घालां देवाच्या उतरांत कितें बरोवन घालां आपल्या उज्याच्या धगान मनशांक करपोवंक ताणें फरमान जालें. आनी सुर्याच्या धगा वरवीं मनीस सगळेच उकडून गेले. हांवें सांगूं ना की गरमी सडटली वाडटली त्या धगींत मनीस करपोवन वतले. आनी ही खरगां धाडूंक पदवी आसलेल्या देवाची ती निंदा उलयले. पण तशें जाल्यार देवा ते फाटीं परताच्या बदलाक देवाची निंदा उलयता न्ही. देवाची निंदा उलयता न्ही. कित्याक खर्ग ही खरगां रावोवची पदवी देवाक आसा म्हणून देवा ते फाटीं परतल्या वेळा मात असली खरगां येताना भाव भयणीनो देखून वेळ लागीं पावला. हांवें सांगलें तुमकां. आनी संवसार अंत जावच्या पयलें हांव तुमकां सांगता पयलें जायते फावटी सांगलां हें सांगता. आनी असली घडिता जाताना ताजो संकेत कितें जातलो मातेवाच्या वांजेलान 26वा वसवर 14वी वळ ऐका. हें घडच्या पयलें कितें जावंक आसा. असली घडितां जावून आसात पूण आनीक संपूर्ण तरान जावच्या पयलें कितें जावंक आसा. कित्याक देव आनी एक अवकाश दिता तुका आनी म्हाका. मातेवाच्या वांजेलान 26वा वसवर 14वी वळ आनी समेस्त परजांक सत कळी जावचे खातीर घडितां घडच्या पयलें समेस्तांक सगळ्या मनशाकळाक सगळ्या परजेक सत कळी जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता राज्याची देवाच्या राजाची ससण्याच्या जिविताची ही सुवार्ता सगळ्या संसारार परगट जातली. सगळ्या संसारार परगट जातली. आनी उपरांत येतलो अंत. देखून सांग ऐका घडितांक घडताना देवाचे उतार बरान जोरान धैर्यान परगट जातलें. आनी कोण तें उतार आयकून देवाक सत मानतलो देवाचे उतार आयकून देवा तें फाटीं परततलो तो मात बचाव जाता. उरले पर्यंत नाच जातात. कशें नाच जातात म्हणलें तें दाखोवन दिता. भिये नाका मुखार बरयलां. देखून देवाचे उतार जागवण म्हणल्यार बरें. देवाचे उतार आमकां देव एक अवकाश दिता म्हणून तुमी समजून घेया.
देखो कहीं गरज पडटाना आमकां पिडा आयली, गरज पडटाना आमकां रीण पडलें, खंय आमकां कोणें लुटलें, आमकां घात केलो, आमकां अन्याय केलो, आमकां घरांत समाधान ना, त्या वेळा मात्र इल्लेशें सोदून देवाचें उतर आयकूंक येनाकात. आज तावन ह्या घडये तावन हर एक घडी म्हणल्यार बरें देवा थंय फाटीं परतून देवा सवय एकवटान जिवच्या खातीर तुमी देवाचें उतर आयकूंक येया. नंतर तुमकां कळटलें त्या वेळार तें जाताना खलबुलू जातलो लोक, पूण कोण देवाच्या कृपेंत आसा तो भियोंसो ना. हांवें सांगलां न्ही तुमकां, भुमी हालोवन दी, सूर्य पडोवन दी, या चंद्र दोलोवन दी, या कितें जावन दी, म्हाका कांय ना. तयार आसा समिया तुजे संगी येवंक, दादा म्हणसा दिल्लें काम करनंत आसा. कितें म्हळें आमच्या राजा खातीर न्ही, ताज्या राजा खातीर देवाचे उतार प्रगट करूंक ताणें विसलां आनी तें जोरान समजा सारकें प्रगट करूंक सांगलां मनशाक. ह्या तात्कालिक जिविताक न्ही, सर्गीच्या ससनीक जिविताक. देखून तो फाटीं वचून उपरांत आमी वाचता 10वी आनी 10व्या वळींत मुखार ऐका. 5व्या देवदूतान आपले आयदान ते मनसातीच्या सिंहासनार वतले. तेदवा तिचे सगळे राज्यस अंधकारान बुडले. पृथ्वीर काळोख पडटलो, सगळे राज्यस अंधकारान बुडतले. बरयलां. आनी मनशांनी आपल्या कश्टां दुखींनी आपल्यो जिबो साबल्यो. पळय न्ही गी ते अंधकार कित्याक वो अंधकार, खंय तावन वो अंधकार. मनीस जीब सापतलो आनी तांणी आपल्या गाया आनी दुखींक लागून सर्गींच्या देवाची निंदा केली. त्या दाळाय देवाची निंदा करतात. देवा ते फाटीं परतोवच्या बदला, देवाचो मोग करच्या बदला देवाची निंदा करतात. पळया न्ही गे भाव भयणी, तसलो काळ येतलो. 16वा वसवर 11व्या वळींतावन मुखार ऐका. ह्या 12व्या वळींतावन उगडापणाच्या बुकांत 16वा वसवर 12व्या वळींतावन कितें जाता ऐका. 6व्या देवदूतान आपले आयदान युफ्राते न्हंयचेर वतले. उदेंती थावन येतल्या रायांक न्हंयतल्यान सारकी वाट जाली. आनी त्या दाळा आनी हांवें माणक्या बरी दिसतात ते तसले 3 अशुद्ध आत्मे पळयले. पाचवे दिसचे 3 अशुद्ध आत्मे हांवें पळयले. त्या महासर्पाच्या अशुद्ध आत्मे, खोटे आत्मे महासर्पाच्या, ते मनजातीच्या, त्या मनजातीच्या आणि त्या फटकिऱ्या प्रवाद्यांच्या तोंडांतल्यान ते भायर सरलेले म्हाका दिसले. पळया न्ही, फटकिऱ्या प्रवाद्यांच्या तोंडांतल्यान भायर सरतले अशुद्ध आत्मे. तात्कालिक अजापां कर्ण, कुडीक संबंध जाल्ले अजापां कर्ण, काली संवसारात तांच्या फाटल्यान येवच्या खातीर अजापां करतले. फटकिऱ्या प्रवाद्यांचे तोंडांतल्यानी वायट अशुद्ध आत्मे येतले. देखून काली तात्कालिक अजापां खातीर, विस्मिता खातीर, म्हाका हें समान जालें, म्हाका तें समान जालें, म्हणजे हें मेळ्ळें, म्हाका तें मेळ्ळें म्हणल्या अजापां खातीर, संवसाराच्या विस्मिता खातीर तुमी सोदून वचनाकात भाव भयणीनो. कित्याक जेजून म्हणा म्हज्या नांवान जायते येतले कापाटी प्रवादी येतले. हांव तूं क्रिस्त, हांव गुण करूंक शकता, हांव तूं क्रिस्त, हांवें आपडल्यार तूं पडताय, हांव तूं क्रिस्त, हांवें तुका तकलेर दवरल्यार तूं नेकेत्रां पळयताय. म्हणजे जायते कपाटी प्रवादी येतले. ते जेजूची वाट तयार करिनात, ते तांची वाट तयार करतात. जागृत रावा. देखून तसले अशुद्ध आत्मे एक कितें करतले मुखार ऐका. हांवें सांगलें तुमकां सारकें न्हय म्हण दिसतालें, देवाचें उतार सांगता मुखार ऐका. हेस आत्मे अद्भुतां करून दाखयतले देवसार. ऐकालेंगी हे म्हजे उतार न्ही, देवाचे उतार. येस ते खोटे आत्मे, येस ते अशुद्ध आत्मे अद्भुतां करून दाखयतले देवसार. कोण मनीस या देवान विसरलो, तुझ्या आत्म्याच्या बाच्याव्या खातीर तुका देवा सरशी, या जेजू सरशी, या देवाच्या उतरा मुखांतर तुझ्या आत्म्याच्या बाच्याव्या खातीर वावरिना, तांच्या फाटल्यान वचून सलवा नाकात. येस ते परत्यान ऐका, परत्यान वास. हेस ते 3 आत्मे, येस ते 3 आत्मे संसार सगळ्यांनी भोवून सर्वेस्पोर देवाच्या वड दिसाच्या झुजाक संसाराच्या सर्व रायांक एकठांय करतले. वेगीस जे झूज सुरू जाला ताचो प्रभाव कितें, परिणाम कितें, वेगीस ऐका.
हेंस जावन आसा जावन येतले महाझुजाक आता तयार आहे जावनच आसा 7 राय सांगता मेळून एक जावन झुजतले आणि ते कोण म्हणले ऐका समजतले तुमका मुखार ऐका पळे 17 एकर 17 एकर म्हणटा देवाचे उतार एक सोरा बरी हांव येतलो एका सोरा बरी हांव येतलो जो कोण आपूण विण गोपडा नाये आणि आपली लज हेरांक दिसा नाये म्हूण नेसून जागरण करता तो मनीस बागीच सय मागीर आणि हेब्रेव भाशेन आर्मागेद्दोन म्हणतात ते सुवातेर रायांक तांणी एकठांय केले आर्मागेद्दोन संसाराचे नाश संसो जागो संसाराचे सगळे व्हडले व्हडले राय सांगाता मेळोन जुस्ताना संसाराचो नाश आपशन जातलो भाव भयणीनो देखूनच देवाचे उतर पयल्याच आमकां जागवण दिता आनी निमाणे 17व्या वळीन तावन शेकी 7व्या देवदूतान आपल्या आयदान वाऱ्यार वतले तेदवा देव मंदिरांत असलेल्या सिंहासनात हांवन एक ताळो आयकलो कितें तो ताळो आयकलो ताणे म्हळे सगळें खाबार जालें तितल्यार जगलांनी धांवली सुरू जातली गाज आवाज जालो गाज व्हड गाज आवाज सुरू जातलो गडगडे मारले गडगडे मारून आणि एक व्हड बुईंग कंपनी जाली तसली बुईंग कंपनी मनशाकुळाच्या चरित्रेन येदोळ पर्यंत तसली बुईंग कंपनी मनशाकुळाच्या चरित्रेन येदोळ जावंक ना तसली बुईंग कंपनी जातली भाव भयणीनो जपानान जाल्ली कांयच नाही पडची हांवें सांगलें मरयेच्या त्या फातिमाच्या गुटांत कितें सांगला बुईंग कंपनी 8 घंटे बुईंग कंपतेली आणि त्या दाळा सगळी भूमीच 23 डिग्री मालवातली आणि भूमीतले जायते राष्ट्र द्वीप म्हणटा आमी धाकटी द्वीपा आयलँड्स बुडतेली उगडापणाच्या बुकांत ती बरोवन घाला मरयेन उगडापणाचो बूक दिवना पण तिने उगडापींग केल्ली स्वता ती कोणाक मानून घेवंक नाकात भियेनाकात तुमचो नास बरो नासा म्हूण मुखल्या आवस्वरांत आमकां आयको मेळटा 18व्या आवस्वरांत ताचे पयलें आनी थोडे आमकां आयकूंक आसा थंय मुखार वास महाशहर 3 वंटे जावन पासळ्ळें आणि हेर जनांगाची शहरां कोसलोन पडली व्हडली शहरां आमी म्हणटा न्ही शहरांत वचून रावया बॉम्बे वचून रावया कलकत्ता वचून रावया बेंगलोर वचून रावया मॅड्रास वचून रावया मंगळूर शहरांत वचून रावया न्ही बरोवन घाला व्हड शहरां कितें जाल्ली जनांगाची शहरां कोसलोन पडली देवान महा बेबिलोनाचो उगडास केलो आपल्या पेटलेल्या क्रोधाचो वायन ताका पियोंक लायलो आनी उपरांत 20वी वळ कितें म्हणटा सर्व द्वीप पळून गेले सर्व द्वीप आयलँड्स मनशांनी पळय तयार केले द्वीप पळून गेले आणि दोंगर पर्वत सगळे दोंगर आणि पर्वत असले उदकांत लिपले व्हडले करे 40-50 किलो जडायेचे मळबार थावन मनशाचेर पडले 40-50 किल्यांचे व्हडले करे हेल स्टॉर्म्स मनशांचेर पडले ह्या कर्यांच्या खरगाक लागून मनशांनी देवाची निंदा केली इतली गुणां दाखयली आपल्यान फाराओ राय पळय दारून जाल्ल्या बरी आमी आनी कितें दारून जाता न्ही देखून जावंक आसा जाय जे जातलेंच जावंक आसा जातले आनी जायजेस ह्यो पुट्टुकाणयो न्हय भावां भयणींना देखून आज म्हाका देवान ताजो ताळो जावन ताजो संदेश तुमकां दिवंक लायला आनी तेन्ना कितें जातलें 18व्या आवस्वरांत हें पुराय जाताना थोडे बुडताना थोडी शारां नाचताना पृथ्वीर आशिल्ले आतां चिंतून आयका 18व्या आवस्वरांत 11व्या वळीन तावन ह्या संवसारांत ग्रेस्त दुडू आशेवन आशिल्ले कितें करतले आयका सगळे पृथ्वी वयले व्यापारी ताचे खातीर रडतले सगळे व्यापारी बिझनेसमॅन रडतले आणि विलाप करतले कित्याक ह्या फुडां तांचो माल मोलाक घेवंक कोणी आसचो ना माल मोलाक घेवंक कोणाय कडेन कांय उरोना पुरा वळोन गेला लुटून गेला
तांचो माल घेवंक कोणी नात आणि बंगार रुपे भांगार रुपे मोतिया आणि मणकां नाजूक सण जांभळी जांभळी रशीम आणि रक्तांबर लुगाट रशीम लुगाट रक्तांबर लुगाट सर थरांचे सुगंधी रुकाड तरांचे सुगंधी रुखाड थरा वळदाडयाच्यो मोलादीक रुकाडाच्यो दाड्याच्यो आणि मोलादीक रुखाड्याच्यो वस्तू पितुळेची आणि लोंकडाची आणि पितुळेची आयदानां लोंकडाची आयदानां आणि चंद्रकांत फातराची आयदानां चंद्रकांत पत्राची आयदानां लुंगा रक्तांबोळ धूंप लावंगा रक्तांबळ धूप परमळीक तेला परमळीक सांबार आणि सांबराणी परमळीक सांबार परमळीक सांबराणी वायन आणि जैतून तेला वायन जैतुनाचें तेल दळल्लें पीठ आणि दळल्लें पीठ गोव गोरवां पसरां बकऱ्यांचे हिंड गोरवांची वासरां बकऱ्यांचे हिंड गोडे आणि रथां गोडे तशेंच रथां गुलाम आणि कैदी गुलाम आणि कैदी कितेंच कोणी मोलाक घेवचो ना कोणूच मोलाक घेवचो ना कोणूच मोलाक घेवचो ना आणि ते विळाप करतले तू आशेव नासलेलो फोळ तुझे थावन पयस गेला देखून संवसाराक आशेवन संवसाराच्या दुडवाक आशेवन आस्तीक आशेवन जाग्याक आशेवन पदवेक आसोवन आनी खंयच्याक आशेवन पण जपान आलतना जपानान पदवी जोडल्यानी कालें केलें लोकां मुखार आमी कांय करूं शकना म्हणाले रिएक्टरां पुराय अशें लिकेज येतना ते म्हणाले व्हडले पदवेदार अधिकारी कितें म्हणाले आमच्या हाताखाल ना म्हणाले जाल्यार ही मनशां सांगकार देवाना निंगे 15 आनी 16व्या वळेन कितें बरोवन घालां ऐका ह्या सर्व वस्तूंचो व्यापार वहिवाट कर त्या शहरांत ग्रेस्त पुंसायल्ले व्यापारीस्त ताचेर आयिल्ली ख्यास्त पळोवन भियान पयस रावतले कळ्ळें गी असली ख्यास्त येतना ह्या संवसाराक आशिल्ले ग्रेस्कायक आशिल्ले दुडवाक आशिल्ले ही ख्यास्त पळोवन भियान पयस रावतले व्हडल्यान विळाप आनी रुदान कन म्हणटले विळाप कन रुदान कन भोवमान म्हणटले कितली भिरांकूळ स्थिती कसली भिरांकूळ स्थिती ही त्या महाशहराची आमी कितें बांदलें आतां कितें पळयता सगळें पोडलां लोटून येलां नासलां आनी नाजूक सण जांभळी आनी रक्तांबर नेसलेल्याची कितें परिस्थिती नाजूक नेसलेल्याची जांभळी नेसलेल्याची आनी रस्माची साडी नेसलेल्याची कितें परिस्थिती कुसोन घाण येता सिमिस्त्र ना पोंड ना म्हणटल्यांक जपानांत म्हणल्यांक ते पुरूंक कोणी आसले कितें सांगा म्हाका देखून हांगाय सांगता आलतार येता सांगता तशें कोणी म्हणटीत जाल्यार तुका आमी पुरी नाव तुका पुरूंक सिमिस्त्र दिना म्हणटार म्हणल्यांक ते पुरूंक लोक आसना तसली परिस्थिती येतली देखून आज आमी कुडीचें हे आमच्या कालें जाग्याचें आनी कालें सिमिस्त्रीचें आनी कितें आमच्या कंपाऊंड वालाचें आमी पळोवंक येता न्ही आत्मो सांबाळा पोरीतल्या लाखांनी गेल्यात खंय मेल्यात खंय पुरला म्हणल्यार कांय कोणाक येतो कळीत जावना देखून 17वी वळ कितें म्हणटा एकच वरान ताची सर ग्रेस्त काय निसंतान जातली एकच वरान पर जपानान जाल्लें सगळें एकच वरान देवाचे उतार सांग एकच वरान ताची सर ग्रेस्त काय निसंतन जाली देखून भाव भयणीनो देखूनच जेजून म्हणा आता आम्ही सांगले सारखे समजून घेऊन आता समजून घेया मातेवाच्या वांजेलांत 16 वर्सवर 19व्या वळेंत जेजू कित्याक म्हणटा तुमची दिरवी हांगा पुंजय नाकात म्हूण कित्याक म्हणटा आता समजून घेया ऐका मातेवाचो वांजेल 16 वर्सवर 19वी वळ संसारान तुमकां दिरवी पुंजय नाकात म्हणल्यार अर्थ वो हांगा कला म्हणटा चोर लुटता या नासावन वता म्हणल्यार अर्थ वो
या कीर्तन 91 91 कीर्तनात 5व्या आणि 6व्या वेळेंत तुम्ही जर तर देवाच्या एकवटांत आसात, देवाच्या मोगांत आसात, खंयची मारेकार पिडा तुमकां येवची ना, खंयची वसाची पिडा तुमकां येवची ना म्हणल्यार अर्थ वो आमी चिंताव कितें आबा म्हाका समजलें देवाचें उतार आतां. 91 5वी आणि 6वी वेळ कितें म्हणटा? रातच्या आकांताच्या दिसा वेळार उपतेल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. देखून तसलें जाताना जर तूं देवाच्या तूं कुरपेंत आसाय, देवाच्या तूं मोगांत आसाय, त्या आकांताची भिरांत तुका आसची ना. आणि रातच्या आकांताच्या दिसा वेळार उपतल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची तसले ना. आकांता वेळार हांवें सांगलें ते कोटे आत्मे अशुद्ध आत्मे भायर सरतले आणि मोर नातलेले ते नाश करून पळयतले. तुवें भिवची गरज ना. काळोखान भोंवतले मारीचे पिडेक दनपारचे नाश करतल्या खरगाक तूं भियोंसो नाय. काळोखांत भोंवतल्या मारीचे पिडेक जावन दी या दनपारांच्या वता भोंवतल्या नाडीक खोट्या आत्म्यांक तुवें भियोची गरज ना. देखून भावा बहिणीनो मात्र न्ही मुखार 11व्या वळींत तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला. कोण देवाक मानवाला, कोण देवाक मेसवाला, कोण देवाच्या पक्षीन आसा तांकां राखच्याक देव ताच्या दुतांक धाडटलो. मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक तुज्या भोंवतणी तुका कितेंच वायट जावंक सोडचो ना. देखूनच मरियन सांगलां अशें घडटाना तुमी घर सोडून वचनाकात. अशें जाताना कितें करीत जाय? बरें करूंक शिका म्हणान तेणें. आतां असलो काल बेगीन जातलो. देखून कुरपा जोडच्या खातीर तुवें आनी हांवें कितें करीत जाय? पेल्याक बरें करीत जाय. हर एकल्याक तुवें आनी हांवें आमी कोणाचो द्वेश करूंक ना. आमी हर एकल्याचो मोग करीत जाय. देवाचें उतार सत म्हणून मानिचें काही. देवाचें उतार वाचून ध्यान करण नियाळ करण तें हेरांक दी जाय म्हणटा मरी. तुझ्या पातकां खातीर तूं कितें कर? प्राजीत कर. आणि अशें घडटाना तुज्याच घरा एक आल्तार तशी तयार कर, क्रुसिफिक्स दवर आनी दिंबी घालून तूं मागणें कर, थेर्स कर. सुकोनी भायर पळोवंक वचनाका म्हणटा. तें पळोवंक तुजे वरी जावचें ना. आनी मात्र न्ही काळोख पडल्या वेळार तूं काळोखान आसा बदलाक तूं मागण्यांत त्या दैवीक उजवाडांत आसाय. देखून बेंजार केल्ल्यो वाती आल्तारीर पेटोवन दवरून मागणें कर. 22 कितली 70 आणि 2 22 70 वरां. आणि बेंजार केल्लें उदक त्या वेळार अशें घडटाना तुवें भायर वेचेनी जनालां बगलां दांपोवन बेंजार केल्लें उदक त्या जनालांचेर आनी बगलांचेर शनय म्हणटा मोरी माय. कित्याक तुजेच अशें कसलेंच वायट येवून जो म्हणून तितलेंच. आतां तुमी म्हणूंक पुरो बेंजार केल्लें उदक. कित्याक तूं देवा सत मानून देवाची तूं वाखाणी करतना देव तुजे सवय आसून तुका वायट जायन अशें तूं खंयच्याच ह्या वायटाक सांबडान अशें. पृथ्वे वयलो 3 2 वांटे लोक नासोन वेतलो. 3 2 वांटो 2/3 ऑफ ह्युमॅनिटी. मात्र न्ही कोण देवाक सत म्हणटा, कोण देवाच्या कृपेंत आसा, कोण देवाक वाखाणटा, देवाक महिमा दिता तांणी भिवचीच गरज ना. तांकां मोरान आयल्यार कश्टांचे दोगदोनेच्या मोरांनी शांती समाधानाच्या मोरान देव दितलो. कित्याक ते तयार आसात, राखण आसात, सुम्या संगी वसोंक ते केदाळय रेडी आसात. तांकां कांय कश्टांचे दोगदोनेचे मोरान या खंयच्या उज्यान पडोवन गी, उल्पोवन गी, वळान पडोवन गी न्ही तांकां देव समाधानाचे मोरान दितलो म्हणटा मरी. आणि ते समाधान मरतले मात्र न्ही देखून तांकां कसलीच भिरांत म्हणली आसचे ना. हें जाताना कित्याक तांणी तांकां तयार केलां सोम्याक मेळोवंक भेटोवंक. मात्र न्ही अशें जावचे खातीर मरियन म्हणली उतरां म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार आनी सोनवारा सुटावे कुमसार जावन बरें मीस भेटय म्हळ्यार जेजू एकवटीत जा म्हणून. जेजूच्या त्या कुर्साच्या मरणा मुखांतर पुन्हा जिवंतपणा मुखांतर आमकां एकवट आयला. देखून आमी मिसाच्या बलिदानांत तशेंच सुटावे बरें कुमसार जावन नितळ आसात म्हणून. पूण तुज्या दोळ्या मुखार देवाक पातये नातली या खोटी अशुद्ध आसली कशें मरतले नासतले म्हूण तूं पळयतलोय. आतां तुमकां कळटा न्ही कीर्तन 90 आणि 1 8वी वळ नश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हणून तुज्या दोळ्यांनी तूं देखतलोय. तें जातलें त्या दाळा.
खोट्यांक नश्ट्यांक कसली माजुरी फावो जाता, पातक्यांक कसली माजुरी फावो जाता म्हूण तुज्याच दोळ्यांनी तूं पळयतलोय. हे सगळें घडताना हांगा थंय धांवंक पळयनाकात. थंय गेल्यार हांव शाश्वीत, हांगा गेल्यार हांव सुरक्षीत म्हूण चिंतून धांवनाकात म्हणटात. पूण हे घडताना सकड देवाचे उतर सत मानतले, देव जेजूक सत मानतले, जेजू स्विकार करतले आनी एक पंगड जातलो, एक गवळी आनी एक पंगड शेळयेसो जातलो म्हणटा. देखून देवान दिले सर उपादेश देवाच्या मोगान तुम्ही पाळा म्हणटा मोरी माय. देखून भाव भयणीनो, हो गुटो तुमच्या मुखार हांवें दवरलो, बेश्टोंक न्ही, भियेनाकात. भियेजे कोणे? खोट्यांनी. भियेजे कोणे? देवाक वळखनातल्यानी. भियेजे कोणे? ह्या संवसाराक लाभ दिल्ल्यानी. भियेजे कोणे? ह्या संवसारांत पदवी अधिकार कनियन हे मुजे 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 म्हणून संवसाराक गुलाम जाल्ल्यानी. पूण देवाच्या महिमेंत, देवाच्या कृपेंत, देवाच्या मोगांत, देवाच्या सतांत एकवटलेल्यानी भियोवची गरज ना. कित्याक त्या घडये तूं राखोन आसाय, वरता संगी. कशें दिवटोन्यो आनी तेल कान घेवन आसल्या त्या 5 जाणां आंकवाऱ्यांक वरत भितर घेवन वता, तशें तूंय जर तर तेंस तेल म्हळ्यार जिविताचें तेल या तसो उजवाड घेवन आसाय, दैवीक उजवाडान तूं जेवन आसाय, तुका घेवन जेजू सगळ्यांच्या राजांत भितर सरतलो. देखून मरिया मुखांतर कळी जाली, सतां बेगीनच नीज जावच्यार आसात. देखून तुमकांच तुमी देवाच्या उतरा प्रकार जियोंक, बरें जिवीत जियोंक मुखार सरा आनी हेरांकी देवाचें उतर आयकोंक तुमी प्रेरण दिया, आपोवन हाडा आनी वो संदेश हेरांकी तुमी कळीत करा.